नमस्कार. वी फॉर सांगेम फोरमाचेर आम्ही काल बुंडा वरकाची कर्म म्हणल्या कथा येता की गांव सुधारपा खातीर प्रधानमंत्री सिंचन योजना यांच्या अंतर्गत या विचुंद्रेच्या गावाक थोडो अमाउंट कोट्यांनी थोडो म्हणल्यार कोट्यांनी अमाउंट सँक्शन जालो. साधारण 3 ते 4 कोटीच्या ह्या भितर हो पैसो गांवा खातीर जे गरीब लोक आसा तांकां स्वताच्या पांयार उबो रावपा खातीर जे पयशे अलॉटमेंट जाले, जी नावां कमिटीन दिली त्या पयशाचे इंट्रस्ट ना. 25,000 समज दिले जाल्यार त्या 25,000 तेणे आपलो धंदो करपाचो. शेतां जाल्यार शेताक रोवप, बाकीचे इतर गोष्टी करपाच्यो. समज हे 25,000 भरलेय ना जाल्यार बुंडा वराक बाशीर अक्षमणी हेणी तेजे डिसिजन घेवपाचें की फाल्यां भरनाय जाल्यार कांय ना, पूण हे पयशे ज्या कमिटीचे मेंबर आसा त्या कमिटीतले मेंबरच खंय तरी हडप करून गेले. बुंडा वराक आपले बायले बरोबर साधारण 25-50,000 बुंडा वराकाच्या घराक फटींगपणां करून बाशीर अक्षमणी जो आसा तो सचिव तेणे आपल्या आवयक घातले. बाकीचे जे कमिटीक मेंबर आसा, बायल समज कमिटीक आसा जाल्यार घोवाक पयशे, थोडे गव्हर्नमेंट सर्वंट आसा तांकां पयशे. पण आयज आमकां विचुंद्रेच्या लोकांकडे जी आमी राती मागणी केली की तुमी उलया, आनी खरेंच आमकां बरें दिसलें. ह्या चंद्रेश्वराच्या स्थळाक रावन जे आमी न्यूज घेवन येता सत्य उलयतले आनी खरी खबरी लोकांक दाखयतले. ह्या देवाच्या फोर्सानूच म्हाका दिसता ह्या गांवचे बुजुर्ग मनीस उलोवपाक लागले, आनी हे म्हाका दिसता कौतुस्पाद आमी म्हणपाक की तोखणाय करपा सारकी गोष्ट आसा. ज्या जाग्यार वयल्यान आमी न्यूज घेवन आयिल्ले आसा असोच एक लाभार्थी जाका आशा आसले की आपणाक ही स्कीम मेळटली, कितें तरी आपूण मिरसांगेचे रोंपे शेताक कितें तरी करतलो, आतां जी लागवण जाता ह्या खातीर हे 25,000 मेळ्ळे जाल्यार आपल्याक फायदो जातलो ह्या आशेन तेणे बुंडा वरकाक किंवा जो बाशीर अक्षमणी आसा तांकां सांगलें की आमी नांवां दिता. ते म्हणपा लागले तुमी बसना. हे गांवचे लोक जांकां खरी गरज आसा ते बसना. ते जंप मारले, साजिणी गेले, जंप मारले, वेल्ले गेले, बांदोड्यार गेले. पूण गांवचे जे लोक आयज वाट पळयता की ही स्कीम आमकां मेळटली, तांकां मेळ्ळी काय ना आमी जाणून घेवया. तुमचें नांव कितें? उमेश महादेव भंडारी. उमेश महादेव भंडारी. तुमकां 25,000 जे ह्या दिसांनी लिस्ट आउट जालां, आमी राती थोडे नांवांय दिल्लीं आसा. कमिटींतलेच मेंबर हे पयशे घेवन गेल्या. तुम्ही विचारलेले की आमकां मेळटले अशें कितें आसलें? तुमी आशा आसली की मेळटली? पयलीं विचारले का बसीला आमकां स्कीम मेळ्ळी काय म्हणून. तो म्हणपाली ती स्कीम फकत पूण दुकानकारांक आनी कोण कोण कितें करता ते धंदो करता ताकाच मेळपाची, तुमकां ते तुमी मेळपाना म्हणपाक. म्हणजे आमी ते वाचून केली ना पती. पूण आतां आयकल्यार ते नाकासल्या लोकांक दिली तेणी. कोण कोणाक शेत ना, कोणाक घर ना, काय ना, धंदो ना, तसल्या लोकांक पयस पावले. आनी बाकी लोक आसा ते कोणाक काही ना. कमिटीचे मनीस जे आसा तांकां बायलां मेळ्ळे, तांगे बायल घोवां मेळ्ळे, अशे थोडे डबल पयशे दिले. डबल दिल्या न्ही, आनी कोणाक कांयच नासल्याक दिल्या. आनी जाय ते कोणाक पयशेच ना. आनी ते बरोबर गुन्यांवर करून भोंवता न्हू तांकां दिल्या ना, बाकीच्या लोकांक कोणा ना. तेगेलोच ग्रुपाक. आनी भायर लोकांक दिले आमगे विचुंद्या सुद्दां भायर सुद्दां वेल्ल्या तशें करून दिले. पूण आमकां विचुंद्या आमी लोकांक कोणा सारकी सांगले ना आनी कोणा सारकी विचारले ना. आतांच आमी आयकलें तूं त्या सचिव आसा सेक्रेटरी ताका विचारपाक गेल्लो, ताणी कितें सांगलें? मेळ्ळो तो तुका? ताका विचारले बापायक आवय विचारले. म्हण ताका विचारले तुमकां हे म्हळ्यार हे करता हे भायर भायर दिले, डब्बा दिले जाल्यार म्हण ताका तेव्हा सचिव आसा म्हणल्यार ते सायनच मारली. तेजे सायन ते मारप नासलें न्हू काय म्हणलें डबल आसा ना बस ना म्हणटा ते दिले. ताका आवयन बापायक तो म्हाका मेळना. ताका विचारले ते म्हणटा आपणाक कांय खबर ना, बुनान ते जाणा. आपण ते बुना कितें सांगता तो करता, बुणो सांगता तो करता अशें अशें ती म्हणटा. आतां तेगेली आवयक मेळिल्ली आसा जे बाशीर अक्षमणी आसा तांकां मेळचे आमी काय म्हणना, पूण कमिटींतलेच मनीस स्किमी घेवन गेल्ले आसा. हय ते जालें का तुका मेळटा आमकां म्हणजे दूख ना, पूण बाकी लोकांक कित्याक मेळना? तुज्या म्हणजे घराक घर तर नांव आसा जावं तुवें जमीन आसा कित्याक दाखय म्हणलें. ते तुका आसल्यार म्हणजे दिता गेल्यात न्हू, आनी तुका दिवं आसलें म्हणलें. पूण ते भितरल्या लोकांक बाकीच्या लोकांक दिवं आसलें. सारकें. हे आमी ताका विचारलें का आवयक आनी बापायक विचारलें.
ती म्हणटा आमकां काय खबर ना, सगळें म्हणटा बुन्या खबर. बुन्या खबर. इवन तेगे आवय बापूय तेच म्हणटा की सगळें बुन्या खबर. बुन्या खबर म्हणटा. तो आमचो हेड तुका आमचो. हा. तेजे बरें म्हणटा तो बरयता वयता म्हणटा. हा. पयल्या बरय म्हणल्यार बरयता वयता. हय. हा. अशें म्हाका सांगता. हा. सो आयज आमी जेन्ना तुमकां कळ्ळें की गांवच्या खुबश्या जाणांक पयशे दिल्ले आसा, तुमकां जाय हे पयशे? म्हाका जाय आसले. म्हाका गरज आसली. ताका विचारलें नाका. येवपाक मेळ म्हणपाक. तुका तूं बसना म्हणपाक. बसना म्हणपाक लागले. तुमी कितें करता शेताचो? आमगे शेताक गरज आसली घराडी. म्हाका घराडी कितें रोवपाक मेळटालें. रोवपाक मेळटालें. सो नांव कितें म्हणलें? उमेश महादेव भंडारी. उमेश महादेव भंडारी. आयकलां आसतलें तुमी की उमेश महादेव भंडारी हेणे बुंडा वरकाचो कमिटींतलो सचिव सेक्रेटरी तेजे आवयक आनी बापायक विचारलें की तुज्या भुरग्यान जे दोग जाणां खातीर जी स्कीमी दिल्ली आसा त्यो कशी दिल्यो. आवय बापूय सचिवाचो म्हणटा की बुंडा सांगता ते आमचो चलो भुरगो करता आनी हेच आसा आमची प्रधानमंत्री सिंचन योजना. एक भुरग्याक जेका ह्या विचुंद्रेच्या पाळा मुळा खबर ना, जे कोणाच्या तरी भाडकाराच्या कामाक आसा, आमी गरीबसाणीचेर कांय उलोवचे ना, पण जेन्ना प्रधानमंत्री सिंचन योजना ही गांव सुदारपा खातीर सरकारान लादलेली आसा जाल्यार त्या गांवचे जेंकां हो गांव तशेंच बाकीचे इतर गोश्ट्यो ह्यो गांवच्यो खबर आसा, जे ज्ञानी आसा तांकां ह्या स्किमी खातीर सचिव करपाचे म्हाका दिसता योग्य आसले. पूण ज्या तरेन भाशी लक्ष्मणाची आवय आनी बापूय उलयता, बुंडो जे बरय म्हणटा ते खंय भाशी राक्षमणी सचिव आमचो बरयता. हे आयचे म्हाका दिसता बुंडा वरकाचे हे स्कॅम जे आमी तुमचे मदीं घेवन आयिल्ले आसा. लज आमकांय दिसता की एक नेत्रावळी पंचायतीचो सरपंच ह्या नात्यान जे बुंडा वरकाचो जो कारभार चल्ला, गरीबांक दिल्ले तांदूळ हडप करप, गरीबांक दिल्ले पयशे 25,000 जे स्कीम ताका इंट्रस्ट ना, फाल्यां भरली ना जाल्यार सुद्धा जाता, पण हे पयशे बुंडा वरक आपल्या कमिटीच्या मेंबरांक दिता ते जाले. त्या भायर आपले घरखानीक तेणे वेगळो घराचो नंबर घालून दिल्ले आसा. सो हे जेन्ना आमी न्यूज तुमचे मदीं घेवन आयिल्ले आसा, मागता विचुंद्रेच्या लोकांकडे तुमी दिल्लो पंच नेत्रावळी पंचायतीचो सरपंच आसा आनी जेन्ना नेत्रावळी पंचायतीचो सरपंच तुमचो पंच गरीबांक वळखना, तुमच्या गांवच्या शेतकार भावांक वळखना जाल्यार आमी कितें म्हणपाचें. तशेंच आमी आयकलें की प्रवीण कुड्डीकार हेणे सुद्दां खंय पयर विचारलेलें की आपलें नांव त्या बेनिफिशरी हितूंक एड केला काय कितें. तेणे ताका जबाब दिले की तुमी फीट जायना, तुमचें दुकान आसा. पण आयज आमी विचारपाक सोदता, प्रवीण कुड्डीकार समज ह्या स्किमी भितर फीट जायना जाल्यार बुंडा वरक भाशी राक्षमणीन जे वेल्लेचे नागरिकांक ही स्कीम दिल्ली आसा, साजिणी गांवच्याक स्कीम दिल्ली आसा, भानवाड्या वयल्या नागरिकांक स्कीम दिल्ली आसा, हे तरी ह्या स्किमीच्या विरोधी कामां आसा. आनी ह्याच खातीर जो आयज बुंडा वरक ज्या तरेन ताका आमी म्हणला की मोद जाला आनी खुर्चेचो जेन्ना मोद जाता जाल्यार ताका वी फॉर सांगेम फोरम हो जाग्यार हाडपा खातीर सदांच आसतलो. आयज आमी तुमचे मदीं हे न्यूज घेवन येता तेन्ना आमकां खरेंच मना पासून उमेद जाली की विचुंद्रे गांवचे नागरीक उलोवपाक लागले आनी ज्या चंद्रेश्वर देवळाच्या स्थळाक सागून आमी हो न्यूज घेता, प्रत्येक नागरिकाक सत्य दाखयतले, खरी खबरी दाखयतल्यो. आयज बुंडा वरक पंचायतीच्या गेटीर आमकां गाडी दिश्टी पडलेली ना, कित्याक बुंडा वरक सकाळीं 10 वरांचेर गाडी पार्किंग करता. ज्या जाग्यार तो पार्किंग करता त्या जाग्यार लोकांक वचपाची वाट थंयच पेवर्स आसा, पूण त्या जाग्यार बरी सुवात बुंडा वरकाक गाडी पार्क करपाक जाय. लोकांक वचपाक चिखलांतल्यान गेल्या जाता, पूण हे जे बुंडा वरकाची आयची लिव्हिंग स्टायल आसा, खुर्ची आसा, आयज खंय तरी धोक्याक आयिल्ले आसा. आनी जेन्ना सत्य आमी उलोवपाक लागल्या किंवा बुंडा वरक आपल्या वोटर्साकच नाडपाक लागला जाल्यार विचुंद्रे लोकांचेर आमी सोडटले की तुमी उलया. जी कमिटी तेणे ह्या गांवा खातीर नेमल्या त्या कमिटीचो मुखेली बुंडा वरक, तेजे नंतर भाशी राक्षमणी, तेजे नंतर थोड्यो बायलो आसा त्यांच्या घोवाक सुद्धा हे पयशे दिल्या, थोड्या बँकांनी मॅनेजर आसा. अशा मनशाक जेन्ना पयसो दिता जाल्यार आमकां खरेंच म्हणपाक पडटा वाचय रे म्हण ह्या गांवाक. कित्याक गव्हर्नमेंट सर्वंटांक जेन्ना हे पयशे दिल्ले वता आनी अशे गरीब मनीस जेन्ना पयशाची वाट पळयता
की हे 25,000 मेळटले आनी पिकावळ काडटले जाल्यार बुंडा वराक ह्या लोकांक कोको दाखयता. देव बरें करूं. विचुंद्रेच्यान आमी अपडेट घेवन आयिल्ले आसा. जनता उलयता आनी विचुंद्रेच्या लोकांक सत्य कितें हें कळना. वी फॉर सांगेम फॉर सदांच ह्या विचुंद्रेच्या लोकां बरोबर आसतलो. आमी जशें ह्या गांवांतले समस्या दाखयल्यो की रस्तो उरमुट्या वाड्या वयलो उडून गेलो, गणपती शेड बांदलेली आयज ज्या तरेन कॉन्ट्रॅक्टरान पयशे खाल्ले आसा तितूंत पार्ट आसा बुंडा वरकाचो, गटारां बांदल्या तितूंत खंयच्यान उदक वता खंयच्यान भायर सरता हें खबर ना. जी MRF शेड आसा थंय 17 लाखां वयल्यान 25-24 लाख हे जे सगळे करप्शन चल्लां. बुंडा वरकाक विचुंद्रेचे लोक सुद्दां आयज कमिशनाचो सरपंच म्हणून वळखपाक लागल्या. देव बरें करूं. नमस्कार.